बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 6 तारीख सध्याकाळच्या 4थ्या हप्त्याचो शुक्रार. आम्ही पौल मिकी आणि ताचे 20 आणि 6 जण संगाती हांचे स्मरण आचरण करता. तांकां नागसागेचे रक्त साक्षी वा मार्तीर म्हूण आमी आपयता. तर आतां आमी आयच्या वांजलाचेर हांगासर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. इंग्लिशांत हांवें पयल्या वाचपाचेर अपुरबायेचो नियाळ आसा. प्रत्येक जावन दाविदाच्या जिणयेचेर एक श्रद्धांजली कशें तें वाचप आसा आनी ताचेर एक नियाळ केला तो तुमी आयकोनचो. आतां हांगासर मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 14 तावन 20 आणि 9 पर्यंत. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतालें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोदरायाच्या कानान पडली. थोडे म्हणाले, स्नानदातार जुआंक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनचो असर्या करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिवो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटाले आनी थोडे हो एक प्रवादी, आदल्या काळाच्या प्रवाद्या बरी एकलो. पूण हेरोदू जेजू विशयंत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटालो. हेरोदरींच जण धाडन जुवांक धरयलो आनी कैदी करून ताका बंदेन घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोदू तिचे लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगलें. देखून हेरोदियस जुवांचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोदू ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडन अशें राखतालो. सबारपोटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें. तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतालो. क्रमेण हेरोदियसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलेयांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियसाची धूव जेवणासालान येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नानदातार जुवांवचे शीस विचार. तक्षणीच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तपकांत स्नानदातार जुवांवचे शीस दिजे म्हणून राया लागीं माग लागली. तें आयकून राय कतिश्ट जालो. पूण आपणे घाल्ल्या सोपोताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां हुजीर दक्षिणेक पडून तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी वेली ना. देखून तक्षणीच ताणें एक पाऱ्यागाराक जुवांवचे शीस हाडिजे म्हणून फर्माण दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचे शीस कापले आनी ते एक तपकांत घालन चलयेक हाडन दिलें. चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. देवाचें उतर हें वाक्कडणी तुका क्रिस्ता. भोवने निबडिनो, आयचो वांजेल आयकूंक तितलो सलीस न्हय, कितें म्हळ्यार हांगासर आजाप ना.
गूण करचें एक गडीत ना वा एक संतोषाचें गडीतय न्ही. हें एक दुखाभरीत गडीत एक प्रवादी सत उलयल्ल्या खातीर न्यायनितीन चल्ल्या खातीर ताका कसलें इनाम भोगूंक मेळ्ळें, कसलें इनाम राखून आसलें तें हांगासर आमकां स्पश्ट कळटा. ही काणी दुसऱ्या कोणाची न्ही, बगार स्नानदातार जुवांवची. सांगतच ही काणी हेरोदाची, हेरोदियसाची आनी आपणाच्या सुखा खातीर न्याय नितीचो आनी नितीवंतपणाचो ताळो दामून धरतल्या एका समाजाचो. आयचे सवाल आमकां एक प्रामाणीक सवाल विचारते आसा. तूं जुवांवच्या पार्टीन आसाय वा हेरोदाच्या पार्टीन? ही थोडी मूळ आमी चिंतना मतीन दवरनू आयच्या वांजलाचेर आनीक इल्लें गुंडायेन नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. जुवांव पळया कितें म्हणटा हेरोदाक. तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय. इट इज नॉट लॉफुल फॉर यू टू हॅव युअर ब्रदर्स वायफ. आतां तो म्हणना की हें एक इन्सल्ट म्हणून. तो म्हणना की हें तुवें पब्लिसिटी खातीर, पॉप्युलरिटी खातीर करचें आसा म्हणून. बदलाक तो सांगता जिवितांत भद्रतेच्या की सताक चड मोल आसा. त्या देखून जुवांव आसा कितें तें आसा तशें सांगता. आतां हाचे तावन कसलें रिस्क आसा तें जुवांव कळीत नासलेंगी खंडीत कळीत आसलें. ताका बंदेन घालतले, ताका शिक्षा मेळटली, आखरेक ताका जिवेशी मारतले, हें सकट ताका कळीत आसलें. कित्याक म्हळ्यार तो एका ऑर्डिनरी मनशाक कन्फ्रंट करतना, फूड करतना बगार सक्तेवंत रायाक आनी रायाक विरोध उलयलें जाल्यार कितें घडतलें. आतांच्या राजकीय आनी अधिकाराच्या मनशांक उलयलें जाल्यार कितें जाता. पार्लिमेंटांत ह्या दिसांनी कितें चलता तें तुमी खबरे माध्यमान आयकते आसात. त्या विशयंत हांवें सडीत उलयचें म्हणना. तर खंडीत जावन स्नानदातार जुवांवकी कसलें इनाम परिणाम कसो आसत म्हणून कळीत आसलें जाल्यारय तो भियेनासतना सत आसा तशें तो सांगता. आतां तो उलयता कित्याक उलयता. कित्याक म्हळ्यार पातक केदना जिवीत आनी समाज नाश करता तेदना प्रावाद्याक वगेच बसोवंक जायना. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या समाजाचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार जायते फावटी सताक कॉम्प्रमायज केल्लें आसा. आनी केदना सत उलयलेलें आसा तेदना तें इंटॉलरन्स म्हूण आपयलेलें आसा. आमच्या समाजांत ती आधुनीक भारतांत हें घडतें आसा. केदना एकलो सत उलयते आसा तेदना ताका एंटी नॅशनल म्हणून बिल्लो लायिल्लो आसा. तो समाजांत अशांती हाडटा अशें सांगलेलें आसा. आनी नैतिकता, मॉरॅलिटी तें ओल्ड फॅशन्ड म्हणून आपयलेलें आसा न्ही. आनी तशेंच अंतस्करणाक, कॉन्शियन्साक बॅकवर्ड आनी की 1947 आसाय तूं आनी की इम्प्रूव जावं न्हय अशें सांगलेलें आसा. जर तूं सत उलयताय, प्राणमाणीकपणा विशयंत उलयताय, नितळाये विशयंत उलयताय, सता विशयंत उलयताय, भावार्था विशयंत उलयताय तेदना तुका मेळचें इनाम कालें नकला. तूं जर बायबलाच्या सतांक उखलून धरताय तेदना तुजेर बिल्लो लायलेलो आसा. आज आधुनीक क्रिस्तांव ते मौनपणाक चड प्रामुख्यता दितात सॅक्रिफिसाक दिवच्याक. मौनपण खंय सांबाळीचे थंय सांबाळिनात. बदलाक हांगासर सॅक्रिफीस करूंक मेळटाना, कश्ट दगदणी सोसूंक मेळटा म्हणटाना ते माजरान दूद पियेल्ले बरी दोळे धांपून दूद पियेतात, वा कळी ती कडी नासतना बरी दोळे धांपतात, वा
आयकुनी आयकनातले बरे नटन करतात, पळोवनी पळयनातले बरे ड्रामा करतात. तांणी सांगचें आसा आमकां कित्याक जाय, आमी कित्याक वाटेर आसच्यो फातोर काडून हरद्यार वयचे, कित्याक आमकां कित्याक प्रॉब्लेम, वाय टू गेट इन टू ट्रबल. म्हाका म्हजें जालें, म्हजें बिझनस आसा, हांव तें पळयतां, म्हाका गांवाचे विशयन म्हाका कित्याक खबर, म्हाका कित्याक पडोवन गेला. सगळे करते आसात, सो हांवें केल्ल्यान कितें आसा. जो हांव म्हणटे आसा, तुजो आत्मो होगडावच्या की तुजें जिवीत होगडावचें बरें. बेटर टू लूज युअर लायफ दॅन लूज युअर सोल. म्हजो आत्मो होगडावच्या की म्हजें जिवीत होगडावचें बरें. भोव न्हय बडिनो, जो हांव तें आसलें धैर्य म्हाका आनी तुका आज आसा. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या समाजेंत सताक न्यायनितीक उबें रावंक आमी तयार आसां. हें सवाल आमी हर एकल्यांनी विचारचें जाल्लें. आनी एक विशय हांगासर पळया. जो हांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो. हेरोद ताका भियेतालो. सबार पावटी जुवांची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें, तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतालो. पळया, जुवांन सत सांगलें, हेरोद कितें अन्याय करते आसा, पातक करते आसा तें ताणें दाखोवन दिलें, तरी ताका खुशेन तो आयकतालो. ही फियर्ड जॉन नोईंग दॅट ही वॉज रायटियस. तो एक प्रामाणीक मनीस, नितीवंत मनीस, देवबिरांतीचो मनीस म्हणून कळीत आसून हेरोद ताचे विशयन भियेतालो, पूण ताका संतोशान आयकूंक तो तयार आसलो. जुवांक आयकूंक हेरोद तयार आसलो, तो ताका रेस्पेक्ट दितालो, ताका तो एडमायर करतालो, पूण ताणें जिवीत बदलूं ना. ताका सत आयकूंक बरें दिसतालें. जायते फावटी म्हाका थोड्यांनी सांगचें आसा, फादर तुमचो शर्मा वॉयसो भारी बरो आसलो. तेन्ना हांवें सांगचें आसा, आयकूंक बरो आसलो की पाळूंक बरो आसलो जाप ना. तशेंच हो हेरोद सत आयकूंक भारी ताका खुशी आसली, पूण तें सत पाळूंक ताका नाका आसलें. जायते फावटी आमी अशेंच न्ही गे मोगाळ भोव न्हय बडिनो, आमी शर्माव आयकता आनी आजून कितले शर्माव आसात म्हूण ना. ऑनलायनीर तुमी गेल्यात जाल्यार कितले शर्माव आसात, कितले आत्मीक व्हिडियोज आसात. बायबलाची देवाचें उतर आमी कशें आशार प्रचार करता आमच्या वॉट्सॅपार, सोशल मिडियार. इन्स्पिरेशनल कोट्स, इन्स्पिरेशनल व्हिडियोज कितले आसात, पूण आमचें जिवीत सेम. आमी पवित्रपण एडमायर करता, तो सांत हो सांत म्हणून आमी थंय वचून वाती पेटयता, फुलां घालता, आंगवण करता, पूण ताचें सांतीपण ताका, म्हजें जिवीत म्हाका. आमकां शर्माचेर मोग आसा, पूण तें आमच्या जिविताक कन्वर्ट करूंक आमकां नाका. हेरोद थंय 3 संगती आसल्यो आनी ह्या 3 संगती दरम्यान तो कितें जाल्लो, तो बंदी जाल्लो. एक ताचो अहंकार, प्राईड, अहम. उरिल्ल्या सैऱ्या मुखार ताका तो सत्यवंत म्हूण ताका दाखोवंक जाय आसलें. दुसरें प्लेजर, प्राईड फर्स्ट, सेकंड प्लेजर. ताचे थंय जायत्यो आशा आसल्यो, प्रत्येक जावन कुडीच्यो आशा, आनी त्यो ताका कंट्रोल करताल्यो. तिसरें प्रेशर. प्रेशर कितें म्हळ्यार लोक कितें म्हणतो, हांवें आतां भास दिवंक जाल्या, भास पाळना जाल्यार लोक कितें म्हणतो. पळया, प्राईड, प्लेजर आनी प्रेशर. ते देखून कितें करता, आपणाचें एक तोंड दाखोवचे खातीर, आपणाचें प्रेस्टीज कितें आसा, इमेज कितें आसा तें राखून व्हरचे खातीर कितें करता, तो एक प्रामाणीक आनी नितीवंत मनशाक जिवेशी मारता. भोव न्हय बडिनो, जायते फावटी आमची इमेज राखचे खातीर,
आमी लोकां मुखार बरो भाग्यवंत म्हूण दाखोवचे खातीर कितले फावटी आमचे कॉन्शियन्स कॉम्प्रोमायज करिना बरें दिसचे खातीर आमी फट मारता यशस्वी जोडचे खातीर आमी चिटींग करता हेरांनी आमकां एक्सेप्ट करचे खातीर आमी पातकां धाडटा हेरोदू आज आमकां शिकयते आसा केवल सत जाणां जाल्यार पावना तें सत आमच्या जिवितांत आमी जियोंक जाय सत जाणां जाल्यार पावना बदलाक सत आमच्या जिवितांत आमी पाळोवंक जाय आतां हांगासर आसा तिसरो विशय हेरोदियस हेरोदू जुवांचेर अभिमानान बरयल्लो पूण हेरोदियस जुवांक कंटाळटाली वा ताचो द्वेश करताली कित्याक म्हळ्यार जे कितें पातक ती आदार आसा तें ताणें दाखोवन दिल्लें तिणें आपणाचें जिवीत बदलूंक नातलें बदलाक जे खंयचो ताळो तिका चॅलेंज करतालो तिची सूख दाखोवन दितालो तो ताळो बंद करूंक ती प्रयत्न करता वय केन्ना आमकां बदलूंक नाका तेन्ना कितें करता आमी कोणें आमचें सूख दाखोवन दिल्या पळया ताका बंद करूंक आमी प्रयत्न करता इंग्लिशांत तसल्या मनशाक मॅसेंजर वा विसील ब्लोवर म्हूण आमी सांगता विसील ब्लोवर म्हळ्यार सूख दाखोवन दिल्लो आनी केन्ना ती आमची सूख जाता तेन्ना त्या ताळ्याक बंद करूंक आमी प्रयत्न करता जिवीत बदलूंच्या बदलाक आमी सतत नाश करूंक पळयता आमची सूख वळखून घेवच्या बदलाक त्या प्रावाद्याकच सत सांगलेल्याकच सूख दाखोवन दिल्ल्याकच आमी मटाश करता वय म्हाका भोवन न्हय आज धार्मीक मुखेल्यांचे नकलां करचें इगर्ज मतेक नकलां करचीं भावार्थ्यांचेर एटॅक करचें पुरा सोडून आसा भावार्थ वा वांजेल सूख म्हणणे बदलाक ती वांजेलाची सतां आसात पळया ती अनकम्फर्टेबल जाल्या चिमटो काडटात देखून उजवाड केदाळय काळोखाक एक्सपोज करता आनी काळोखाक उजवाडाक पळोवंक नाका पूण उडास दवरया म्हाका भोवन बरीनो आमी प्रावाद्याक नाश करूंक पुरो पूण सताक केदींकच नाश करूंक जायना जुवांव मेलो पूण ताचो संदेश सदांच जिवंत उरलो आखरेक मुगाळ भोवन बडीनो हेरोदान जुवांक जिवेशी मारचें प्लॅन करूंक ना ताणें कितें केल्लें ताणें एक पार्टी आसा केल्ली घरा ताणें सयऱ्यांक मनोरंजन दिवंक प्लॅन केल्लें ताणें सूख संतोष वांटूंक प्रयत्न केल्लो सूख संतोष पॉझिटिव्ह रितीन न्ही इंग्लिशान सांगचें जाल्यार प्लेजर पूण कितें जालें ह्या संदर्भार ताणें चिंती नासतना एक भास दिली ती एक अस्कत घडी म्हणयत ताणें भास दिल्ली एक रॉंग निर्धार ताणें घेतिल्लो आनी परिणाम कितें जालो एक पवित्र जीव वाऱ्यार उबलो अशेंच घडटा म्हाका भोवन बडीनो एक बरो मनीस कसो नाश जाता न्ही सडनली बगार स्लोली सवकास आमी इल्लेंच कॉम्प्रोमायज करूंक प्रयत्न करता इल्लेच गरजे खातीर फोट मारूंक सुरू करता ल्हान ल्हान पातकां आमी आदारता वायट लायस म्हणटा आमी गरजे खातीर फोट मारल्या फादर म्हूण आनी कितें जाता आखरेक सगळें जिवीतच कोसलोन पडटा वय sin always promises pleasure but it always delivers death पातक आमकां केदाळय सुख संतोष प्रॉमिस करता पूण आखरेक मरणांत आखेर जाता नासांत आखेर जाता जुवांव जैलांत मरता थंयसर कोणी ताळयो पेटयनात मान करिनात वाती पेटयनात जेले हाडून घालनात रीद हाडून दवरनात थंयसर मरणाचो पुरशाव ना एक
सायलंट मारतीर. पूण कितें जालें? ताचें मरण जेजूक वाट तयार करून दिवंक लागली. ताचें रगत एक बियाळो जालो. हर एक मारतीर आमकां शिकयता की मोगाळ भोवन बडिनो, पवित्र सभा सुख संतोषो समाधान समृद्धी आसल्या वेळार वाडना. इगर्ज मात वाडटा केन्ना थंयसर दगदणी आसा. इगर्ज मात वाडटा केन्ना थंयसर बायबलाची मोलां उखलून धरलेलीं आसात. खंयसर धैर्य आसा, खंयसर कमिटमेंट आसा, डेडिकेशन आसा. प्रत्येक जावन क्रिस्ती भावार्थ जिवंक. आज आमी सा पॉल मिकी आनी ताचे 25 जण सांगाती ह्या मारतीरांचो, नागसाकेच्या वा जपानाच्या मारतीरांचो उडास आमी काडटा. ते सादे मनीस जावन आसले. थोडे तांतू कॅटेकिस दोतोन शिकयतले आसले, थोडे याजक आसले, थोडे तरणाटे आसले, थोडे भुरगीं आसली. तांकां सगळ्यांक एरेस्ट केलें, दग दिलें, तांकां हडल्यांनी ओडून व्हेलें, पेट्याक ओडून व्हेल्ले बरी. आखरेक तांकां कुर्सायलें. आनी पॉल मिकी हो मरता आसतना थंयसर कुर्सातावन बोक्सनाचो वांजेल परगट्टा. जे कोण म्हाका जिवेशी मारते आसात हांव तांकां बक्षितां आनी हांव क्रिस्ता खातीर मरता म्हूण ताणें परगट केलें. जुवां भशेन तांणी भावार्थ विंचलो, भियाक न्हय. तांणी सत विंचलें, आपणाची भद्रती न्हय. तांणी क्रिस्ताक विंचलें, आपणाचें जीव न्हय. तांकां कोणाकच नास करूंक जावना, तांकां सोलोवंक जावना, बदलाक ते जैते वन जाले. भोवन आनी भडिनो, आज वांजेल आमकां विचारते आसा, तूं जुवां भशेन आख्रेक म्हणसर विश्वासी रावंक, प्रामाणीक रावंक तयार आसाय, वा हेरोदा भशेन सत कळीत आसुनी तें आडोवंक प्रयत्न करताय. हो संवसार कॉम्प्रोमायज करूंक प्रयत्न करता, पूण देव आज धैर्याक मुखार पळयता. हो संवसार सायलेन्स रावंक, वगेच रावंक प्रयत्न करता, पूण देव आज जे कोण साक्ष दितात तांची गरज आसा म्हणटा. संवसार आज सुख संतोष समृद्धी आशेता, पूण देव आज कोण आपणाच्या दिसपडत्या जिवितान मारतीर मरता तांकां पळयता. आमी सक्कडी क्रिस्ता खातीर मरचे ना, पूण सगळ्यांक आमकां क्रिस्ता खातीर जिवंक आपयला. आमकां मारतीर मरूंक अवकाश मेळचो ना, पूण खंडी जावन आमी क्रिस्ता खातीर हर एका दिसा जियेता जाल्यार तेंच मारतीर पण जाता. ह्या स्नानीक जुवां भशेन सा पॉल मिकी आनी उरल्या ताच्या 25 जाणां सांगात्या बरी आमी प्रामाणीक, विश्वासी, नितीवंत जिणी जिवया. हे सांत आमकां प्रेरण जावं दी. जायची कृपा आमकां दिवं दी. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. हो जावन आसा किर्तनाचो श्लोक. देवाक अर्गां दिवचें तसलें एक किर्तन हांगासर आसा. भक्तीपणान हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. देवाच्यो वाटो कितल्यो संपूर्ण. सर्वेस्पराचें उतर आपूट भांगार. आपलो आसरो घेतिल्यांक तो राखणेचो डाल. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. सर्वेस्परूच मुझें कडाप तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. ह्या पासत सर्वेस्परा, हेर जातीच्या लोकां मदें हांव तुका नावाडटलों. तुज्या नांवाच्या मनाक गितां गायतलों. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. आपणे विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दितलो. आपणे मागलेल्या राजाक तीर मोगान सांबाळटा. दाविदाक आनी ताचे संततेक सदांच सर्वदा. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. पळोवन आनी बडिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात.
सरपदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मेरी पियादाद कर्मिलीत आणि डॉल्फिडायस बाईन दवरता जन्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच फिनियन जॉन दोलन आयर्लंड तावन देवदीन जाल्ले हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भयणीनो, एप्रिलांत 2 यात्रेक पयना आसात. एक इस्रायल, पॅलेस्टीन, जॉर्डन आनी इजिप्टाक एप्रिलाच्या 13 तारखेतावन 25 तारखे म्हणून आसत. आनी एक यात्रेक पयन आसा युरोपाक, रोमाक, वातिकनाक, स्पेनाक, पोर्चुगलाक, मागीर फातिमा, लुट्सू असल्या पवित्र जाग्यांक एप्रिलाच्या 13 तारखेतावन 20 आनी 9 तारखे म्हणून आसत. तुमची नांवां बेगीनच आमचे लागीं दाखल करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.